कुमारजुवेचो आमदार राजेश फळदेसाय हांणी प्रस्तावित गंगा घाट आरती प्रकल्पाक विरोध केल्या उपरांत नार्वे आनी कावरेच्या रहिवाशांनी ह्या प्रकल्पाक आपलो तेंको दिला। गांवच्या उदरगतीत भायल्यान हस्तक्षेप करचो न्हय अशी शिटकावणी तांणी ह्या वेळार दिल्या। ह्या सुवातेर आशिल्ल्या मसणभुंयेचो वापर कुमारजुवेच्या पलतडी रावपी लोक लेगीत करतात। देखून दिवाडे, आकोडा आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्या लोकांनी तुमचो प्रकल्प तुमी करात, पूण आमची मसणभूंय आसा त्याच जाग्यार आसूनी आमकां कायदो आनी सुवेवस्था हातांत घेवपाक लावनाकात अशी सरकाराक शिटकावणी दिल्ली। आता नार्वे आनी कावरेच्या थळाव्यांनी ह्या प्रकल्पाक आपलो तेंको दीत गरज पडल्यार वेगळे मसणभूंय बांदपाची सुचोवणी दिल्ल्यान वाद उग्र जायत आसा। आमी आमच्या गांवच्या लोकांनी हो प्रकल्प आमी मागयल्लो आनी तो आमी डिमांड केल्लो की हांगा हो प्रकल्प जावचो असो म्हणून, आनी त्या प्रकल्पाच आयज तो प्रकल्प येयलो आमच्या हांगासर आनी चालू आसा हांगासर। आनी आतां आमच्या ह्या प्रकल्पाक खुबशे लोक अडचणी हाडटा, स्टॉप करपाचो हे करता, तर आमच्या गांवचो असो हांगा कांयच रिसोर्स असो कांयच ना आनी गांवा भायले लोक येवन हांगासर आमचो प्रकल्प आडयता। आनी मेन म्हणजे कशें जाला, हो आमचो गांव, आमची जमीन आनी आमच्या जमनीन आमच्याच गांवान आमकां परकी कशें करतात। तर आमचो हो प्रकल्प येयल्या नंतर आमच्या गांवच्या लोकांक हेचो फायदो जातलो। पयलीं पासून ही मसुंडी आसली म्हणजे कशी आहा, आमच्या लोकांक लागून आसली ती, कोणा कडेन जागा नासली, पण आतां कशें आहा, आतां प्रत्येक कडेन मुसुंडी ही जाल्ली आहा, गव्हर्मेंटान फॅसिलिटी दिल्ली आसा, तेन्ना त्या प्रकल्पाक लागून हांगा डिस्टर्ब जावचो न्हू म्हणून ही मुसुंडी हांगासरची हालोवची अशें तरी म्हाका दिसता। कित्याक आतां भरपूर भावीक हांगासर येतले आनी ते पळयल्या नंतर हे भावीक जावंक ट्युरिजम आहा ते येवचे ना। आध्यात्मिक स्थळ जे आसा ताची आनीक विकास जावचो त्या माध्यमांतल्यान केंद्र सरकार आनी गोंय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आयज हांगासर जवळ जवळ 10 कोटीचो प्रोजेक्ट जाता, ते आरती घाट म्हणून सगळी चूक आसा आनी त्या स्टेटमेंटाची आमी निंदा करता। हो प्रकल्प आसा तो नार्वेच्या लोकांनी आमच्या महेश कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या MLAक संगतीक येवता आनी आमच्या सीएमाक हेची माहिती दिवन हो प्रकल्प नार्वेन हाडलेलो आसा। नार्वे हे पंचगंगेचे तीर्थ आहा, हांगासर अष्टम जाता, वेगवेगळ्यो हांगासर विधी जाता आनी त्यो विधी आसा त्यो हांगा बटबीट कितें कोण नासतना त्यो अधुरी कश्यो उरता, म्हणून हो प्रकल्प हाडून गंगा घाट, सरिता गंगा घाट आरती हो प्रकल्प हांगा हाडलेलो आसा। आनी हो प्रकल्प नार्वे, मये, डिचोली, गोवा ह्या गांवां खातीर आसा आनी हो गांव ह्या प्रकल्पाक सपोर्टींग आसा। कोणूच हितूंचो एक सुद्दां मनीस विरोध ना। हांगासर जी पयलींची हांगासर एक ल्हानशें आमचें काळोबाचें मंदिर देवूळ आसा, ताच्या समोर एक मसुंडी आसा आनी ह्या मसुंडेक जवळ जवळ ते म्हणटात की 400 वर्सांचो इतिहास आसा, पण खरें पळयशी जाल्यार ती मसुंडी जी आसा ती खंयच पंचायतीन रजिस्टर जाल्ली ना आनी कोणाक तरी आपल्या गांवांत जेन्ना मसुंडी नासली म्हणून व्हडा उमेद आमी मनान तांकां हांगासर खंय तरी एक्सेप्ट केल्ले, पण आयज प्रत्येक गांवांनी भितर आयज सरकारच्या माध्यमांतल्यान, पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान मसुंड्यो जायत आसात, आपल्यो सगळ्यांनी सोयी केल्ली आसा। तेन्ना हे जे कोण हांगासर हाडून आपले प्रेस जळटाले त्यान फुडें आमी ते दिवचे ना, कारण प्रत्येक गांवांनी जाल्ले आसा। आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार हांगासर बरी जेन्ना आरती घाट जाता आनी त्या सुमार असले प्रकरण जावप बरोबर दिसना, तेन्ना जे आमी म्हणटात आतां जो उल्लेख केलो की सरकारचो हाका विरोध आसा कितें, सरकारचो प्रोजेक्ट जेन्ना गांवचो विरोध आसा तरी आसतना सरकार करता आनी सरकारूच कित्याक विरोध करतलो। आमची सहमती आसा, सगळ्या गांवांक दिसता की हो प्रोजेक्ट जो आसा तो जावपाक जाय, कारण आमचो गांव जो आसा खूब ल्हान आसा, तसो विकासाच्या बाबतींत आमी व्हडले खंय तरी कांयच ना आमचे कडेन। ताका लागून एक आरती घाट प्रोजेक्ट जालो जाल्यार हांगासर थोडो भोव जो आहा तो विकास जातलो, लोकांचो विकास जातलो आनी ताका लागून ह्या ग्रामस्थांची मागणी आसा की हो प्रोजेक्ट जो आसा जावपाक जाय। प्रोजेक्ट हो आमचो हांगा उरतलो न्हू, तो प्रोजेक्ट घालता न्हू, ही मसुंडी तांकां कितें जाय ते तेंच्यांनी ते घेवचे आनी आमची तांकां पूर्ण संमती आहा। आमकां आमची ते कितें आमचे दुश्मन न्हू, आमचेच ते लोक, आकड्याकार म्हणा, दिवाडकार म्हणा, मागीर ते कोण वाशीकार म्हणा, हे सगळे ओल्ड गोवा म्हणजे हे सगळे आमचेच लोक न्ही, आमकां दुश्मनी ना। आमी दुश्मनी कित्याक म्हणून करतले, तर तेंच्यांनी रितसर अभ्यास करून आनी आमच्या पेक्षाय ते वेल क्वॉलिफायड आसा, तेंच्यांनी योग्य पद्दतीन केला आनी तेंचे कडेन इकॉनॉमिकल स्टेटस आमच्या पेक्षाय भरपूर आसा, ते करूं शकतात आनी आमकां कमकुवत धरचे न्ही। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।